मस्त पुढे आहे सर. Vote for Nationwide. Vote for Nationwide. Vote for Nationwide. Vote for Nationwide. चिक्कले चिक्कले रे चिक्कले चिक्कले रे चिक्कले. कोर्टाली कॉन्स्टिट्यूशन लोकांक सदांच उपकारी. कित्याक म्हाका सदांच जेन्ना इतली वर्सां हांव 35 years मार जाली हांव हे पॉलिटिक्सान आसा आनी आमच्या हे कोर्टाली कॉन्स्टिट्यूशन लोकांन म्हाका सदांच सपोर्ट केल्लो आसा. तशेंच निरसेनाकूय लास्ट टायम सपोर्ट केल्लो आसा. खरेंच हांव तांचो उपकार केन्ना विसरूंक शकचो ना. हांव जाणा आनी लोकांकूय खबर आसा जे आमच्या लोकांन काम पळयलां आनी हे कामाक लागूनच म्हाका दिसता हो आयज आमकां इतलो सपोर्ट आमकां दाखयता. आनी हे कामा वरवीं जे हांवें कितें केलां हांव म्हणना हांव सदांच म्हणटा इतलें व्हडलें हांवें काम करना पूण जें कितें हांवें बारीक जें समाजा पासून जें हांव काम करता जे इतले हांवें संस्था घडल्या त्या संस्था वरवीं हांव लोकांक काम करता आनी घराघरांचे म्हजे लागीं कितें धाकटेशें कितें पावपाक जाय तें हांव लोकांक पावयता. आनी लोकांक खबर आसा हाकाच लागून म्हाका दिसता म्हाका हे पावंड्यार आयज म्हाका MLA केलो आसा. हांव सदांच सांगता जेन्ना हांव 1991 जेन्ना हांव एक पंच जालो परत हांव एक डेप्युटी सरपंच जालो. 2 फावटी म्हाका लोकांनी सरपंच केलो. 2 फावटी म्हाका ZP केलो. आयज हांव MLA म्हणून आयज लोकां मदें हांव आसा. आनी तशेंच मिरसांग वाजाकूय 5 वर्सां पयलीं तें डेप्युटी सरपंच जाल्लें विलेज पंचायत ऑफ कोर्ताली आनी आतां तें बाय इलेक्शन 22 तें ZP जालें. जेन्ना बाय इलेक्शन जालें तेन्ना म्हजी स्वाती ताका एक ZP म्हणून निवडून आयलें. आतां परत तें बसलां. म्हजी एकूच विनंती लोकां लागीं हांव मागता तुमी म्हाका असो सपोर्ट केला तसोच आतांय न्हू म्हाका सपोर्ट करतले. हांव जाणा जायतीं कामां आसा थोडीं कामां करपाची उरल्या आनी म्हाका कोणाचेर उलोवपाचें ना. म्हजो लोकांचो म्हाका मोग आसा तोच म्हाका पुरो. कित्याक म्हाका लोकांचेर कोणाच्या दुसऱ्याचेर एलिगेशनां हें तें घालपाचें ना. हांव मागता सगळे जे कॅन्डिडेट आहाय सगळे वचपाचे आसा पूण बरे भशेन आमी इलेक्शन करुया. एकामेकाचेर टिका करिनासतना आमी जें कितें केलां जें कितें कार्य केलां कितें आमी लोकांक करपाक शकता हें आमी लोकांक मुखार दवरूनच आमी फुडें या आनी आमकां दिसता जे कोण कितें काम करता ताचे फाटल्यान लोक आसतलो. आनी हांव एकूच विनंती मारता लोकां लागीं एक मिरसेनाक आनीक चान्स दिवचो आनी म्हाका दिसता तुमी दितली. इतलें सांगून हांव चड आनी कांय उलयना. इतलें सांगून तुमकां सगळ्यांक काळजांत देव बरें कर म्हणटा. देव बरें कर. आमी आयज आमगेले मॅडम गेले नॉमिनेशन फायल करपाक आमी सगळे आमगेले मुखेली आमी वॉर्ड पंचीस आसात आनी सगळे नेबरींग आमगेले सरपंचीस आसात. सो मुगेले म्हणटा एक पॉयंट म्हणटा एक आमगे पब्लीक वर्क्स जे आहाय जे सगळे आमी लोकांक कोताय ते कंटिन्युटी आसपा जाय. सो तेन्ना सरागे इलेक्शन जालें तो MLA जालो कंटिन्युटी लागून तेगे वर्क्स कॅरी फॉरवर्ड करपाक मूव मॅडमी केली. सो ते टर्म काबार जाले. आतां न्यू तेगेली आतां वर्क्स गेलो हांवें आमले पंचायतीन जायत वर्क्स गेलो हांवें तेणें कंप्लीट वर्क्स जायताय इन द पायपलायनूय जायत वर्क्स आहाय. सो आतां ते न्यू मुगेले चिंतना प्रमाणे आमकां तरी सगळे कॉपरेशन बी सगळें बरें आहा. तेका म्हणटा दोगांयकूय कापला हांगे आमगे सरा जावं सरागे मॅडमी एक इगो आसना. कितें वचोन केन्नाय प्रपोज करपा जाता ती तूं कॉपरेट कोताच. सो हे सगळें म्हाका आनी कोणा येना. म्हाका जाल्यार एक्चुअली हांव फर्स्ट टायम सरपंच मुगेल्या लायफान म्हाका नशीब बरें हांव सदां देवाकूय म्हणटा म्हाका बरे भाशेन MLA मेळ्ळो. बरे भाशेन आमगेली जिल्ला मेंबरूय मेळ्ळी आनी सगळें कॉपरेशन जायन सगळें जाता. सो तेका लागून हांवें चिंतलें आमगे सदां तेंक बॅकींग करपा म्हूण कित्याक देर इज नो रिग्रेट्स तेक बॅकींग.